थोड्या दिसांनी तुमकां हांव हांगा चुली कडेन दिश्टी पडटलें उजो घालतना. नानू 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 कसली न्हीद येता रे तुका. उठ मरे उठ मरे साळीन वचपाचो मरे. पळय पळय पांगरो घेतलें. उठ. गुजू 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 गुजू. गुड मॉर्निंग. सो कशी आसा सगळी. आय होप ऑल आर फायन. सो आतां आमी भायर सरल्या आनी अयांशाचो स्कुलाचो टायम जाल्लो आसा आनी आयज अयांशाक स्कुलान पयलीं वचपाचें ना. आयज अयांशाक व्हरता गणपती दाखोवपाक. गणपतीचे आयडल्स जे करता एक घर आसा हांगाच आमच्या घरा कडल्यान हांगा 15 मिनटाची वाट गाडयेन. 15 सुद्दां न्हू 10 मिनटाची. हो. सो स्कुलान ग्रुपान मेसेज घातलेली की थंय डायरेक्ट थंय घेवन येया. कोणाची कोण पेरेंट्स पायता पळय आमी अयांशाक आमी गाडी घेवन पायता न्हू. सो ती थंय आमी डायरेक्ट थंय वचपाची आनी स्कुलाची गाडी बीन आसा ती जी डेली भुरगीं स्कुलाच्या गाडयेन येता ती डायरेक्ट थंय वयतली. सो 9:15 जाली आतां. 9 म्हटल्यार पावस सांगला. सो आमी वयता आतां आनी तुमी बीन ब्लॉग फूल पळयात आनी गणेश आयडल्स तुमकां बीन दाखयता. गणपतीची मुर्ती कशी तयार करता आनी कशें कितें म्हाका पोरू गेल्लें हांव आनी व्हिडिओ सुद्दां व्हिडिओ काडून इंस्टाग्रामार आसा पळयात. इंस्टाग्राम हांव लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्सान घालता. इंस्टाग्राम ओपन करा आनी पळया. आनी आयज सुद्दां एक इंस्टाग्रामाचेर रील घालतलें हांव. सो इंस्टाग्रामाचेर फॉलो करा आमकां. सार्वजनिक श्री गणेशोत्सव मंडळ. सो जस्ट 2 मिनिट्स 2 मिनटाची वाट पावली आमी हांगा आनी अजून टिचर्स येवना भुरगीं येवन रावल्या. 9वाचो टायम दिल्लो. सो अजून कितलो टायम उरला. जाली 9वाक 2 मिनटां उरली आनी. ओके आता मोराचो एक गणपती दाखयता तुमकां. सो अयांशाच्या निमतान हांवूय पावलें हांगा पळोवपाक. बरे बरे गणपती केल्या. तुमकां खंयचो आवडलो तो सांगात कमेंट करून म्हाका. बरे बरे गणपती आसात. चल तो फोटो काडपाक चल टिचर.
सो फ्रेंड्स हांव पावले घरा आनी अयशाक पायलो हांवें व्हरोन स्कुलान आनी स्कुलाची गाडी आशिल्ली पूण हांव गाडी घेवन गेलें सो ताका व्हरोन पायलो आनी हांव येयलें आतां वयता आमी त्या घरा कडेन आतां थोडे दीस उरल्या चवथीक आनी 5-6 दीस अशें तशें सो थंय निवळ करपाचें आसा आनी शिफ्ट जावपाचें आसा मेन सो आतां ह्या दिसांनी वयतली आमी ते सायडीन रावपाक आतां सद्या आमी वयता निवळ करपाक आतां पयलीं हो कॉस्ट्यूम काडटा आनी डिफरंट हाऊसवाईफ काइंड ऑफ वायब दिवपाक लागून एक दुसरे कपडे घालुया जे हांव डेली वेअर घालता हो तुमी पयला आसतलो मिशो वयलो म्हाजो ड्रेस फाटल्या दिसांनी हांवें रिव्यू दिल्लो ह्या ड्रेसाचो सो बरो दिसता पळोवपाक आनी गणपती तुमकां खंयचो गणपती चड लायक जालो कमेंट करून सांगा म्हाका सगळे गणपती एकूच हरशीं म्हणून गणपती तो गणपती पूण अयशाक आमच्या हेजो मोराचो जो आशिल्लो तो सामको खूब आवडलो खंय आनी आजून तयार करता ते चालू आसा तेंची पेंटींग बीन पयला आसतले तुमी सो चेंज केला हांवें आनी आतां आमी वयता भायर सरल्या आनी सामान आसा थोडें सामान व्हरपाचें आसा तेवटेन आतां इल्लें करून सामान शिफ्ट करपाचें आसा मे बी संडे बीन एकातली वयतली आमी तेवटेन रावपाक कपडे बीन वांगडाच व्हरतलें हांव इल्लें म्हणून खूब जाता मागीर तें कांयच कळना पांगरोवपाक सगळें शेंद्री बीन आसा थंय पांगरोवंक जाय मागीर आयदनाचें म्हाका टेंशन ना आयदनाचें सगळें ती दुसरो डिपार्टमेंट आमचे फक्त आमचे कपडे अयश म्हाजे मिस्टराचे इतलेच आमकां कितें जाय तें मेन आनी आतां तेलाचो एक कॅन घेतला तो एक व्हरपाचो आसा आनी थंय मातशें काम आसा पळोवया कितें केलां तें थंय होच रस्तो मातसो पाड हांगा इतलो हांगा म्हाका देंवपाक भंय दिसता गाडी घेवन आनी चड वेळ जालो मरे तो मागीर गाडये टायर आनी पयलीं पाड जालो तो दुसरो घालपाचो कितल्या दिसांनी हांव येयला गांवांतली वायब येयली कुळागरान पावली आमी कुळागरान सो आयकलो न्हू उदकाचो आवाज आमच्या घरा असोच आवाज येता घरा कडेन पावले म्हणटकीर कोण चॅनलाची नवी बीन आसले सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका चॅनल आनी व्हिडिओ तुमकां आवडटा जाल्यार म्हाजे कमेंट करून सांगा तुमकां आवडटा काय ना ते जाली आनी 2 मिनटाची वाट उरल्या चलत ह्यो पळया तन्न्यो सुपारी पडले हांगा माकडांनी उडयले आसतल्यो हांगा पळया पावसान ड्रम भरला फूल हो ही टॉयलेट आमची आनी हें पळय हांगा कितें जालां तें आनी आतां हेका आमी कशी न्हांवतली म्हणून कांयच कळना म्हाका उदक तापयतली कशी आनी न्हांवतली कशी तें सगळी खोप जी आसा वली जाल्या पावसान ती खोप आमगेली बांदप सारकी जावना त्या दिसांनी तुमकां हांव हांगा चुली कडेन दिश्टी पडटलें उजो घालतना व्हिडिओ पळोवपाक विसरो नाकात आमचे जाले आनी 2-3 दीस फाल्यां अयशाक लास्ट दिसता स्कूल फ्रायडे खबर ना सारकें काय मंडे म्हणून मागीर सुटी मागीर येतली आमी हांगा रावपाक ह्यो पळया तांगणान हांगा सुपारी पुंजून दवरल्या सो पळय आयतार पुजले ते पयला आसतलो तुमी हो देवारो आमचो ही चौकी हे आंगण देन हे पळया भितर शोकेशीन ही पळया एंटीक पीस दवरला हांगा टीव्ही आनी फाटले ब्लॉग पयले आसतले तुमी तेन्ना पयला आसतले हांगा माडी पडलेली आनी हो जो ग्लास आसा तो फुटला आनी आमी आतां येतली तेन्ना हांगा न्हिदतली चड करून हांगा न्हिदोया रे हांगा न्हिदतली आमी आनी हो पळया एक रूम हांगा खाट आसा आरमार आसा
पळय हांगा सुद्दां न्हिदपाक जागो आसा, चड करून हांगाच न्हिदलेली बरी दिसता आमी. हो आमचो फ्रीज, फ्रिजान सद्या कांय ना. आनी हितून आमल्यो आसा 2 डबे सोंपले. पळय हांगा कोण येयलो तो. यो मरे बेगीन. कितें कितें मेळत म्हणून सांगो येना आतां. येन्नाच चालू जाले, अजून घरान येवच ना आमी. सो पळयात हांगा व्हाळाचो आवाज, दीस रात व्हाळाचो आवाज चालू. पावस जो पर्यंत आसा तो पर्यंत व्हाळाचो आवाज येत रावतलो. सो जालें आनी दोरी बांदपाचें काम चालू आसा. करता जाली 11:30 आनी आतां वयता आमी घरा. हे वाटेन अयांशाचो टायम जाला हाडपाचो. अयांशाक हाडटा, जेवता आनी परत येता 3 सुमार आनी हांगा निवळ करता. आनी मागीर तुमकां दाखयता वॉटरफॉल. आयज वॉटरफॉल कसो आसा तो पळोवया. भरला काय ना तो. आतां कंटिन्यू 2-3 दीस जाले पावस चालू आसा. सो टायम मेळ्ळ्यार वॉटरफॉलार व्हरोन हाडटा तुमकां. गाडी धुयतना ऑयल लागलें तुका ती पांयां. पांय पाचें गेलें. राजू हाणें पळय. आनी आमी फुड्यांतल्यान येयल्या मरे तेज्या आत्तां. सो फ्रेंड्स आमी आतां जेवन बीन येयली परत कुळागरान. आनी अयांशाक घेवन येयले आतां वांगडा. अयांशाक स्कुलांतल्यान हाडलो, जेवली बीन आनी आमी आतां चडटा वा. हो पळया येता अयांश. सकाळी येयले तेन्ना झाडू बीन मारून गेल्ले हांव. आनी आतां पुसून काडटा मातशें जमीन. मातशी निवळ जावनी आनी पुसली म्हणटकीर मातशी 2 दीस सुकतली न्हू. सुकपाकूय टायम लागता. हांगा बेगीन सुकना. वलसाण येता जमनींतल्यान आनी थंड हें येता. सो पुसून काडया पयलीं. पुसता आनी मेळटा तुमकां. हेंच्या कितें मेळ्ळें. मोबायल यूज करना ही तेन्नाची रे ती. वाव, हो मागे लग्नाक कडलो मेकअप सेट कसो गुड्ड्या मारला. कितें तें. सो फटाफट सगळ्याक जमीन पुसली हांवें. पुसून काडलें. दाखयता तुमकां कितें कितें केलां तें. ही पळया जमीन पुसल्या. हांगा फॅन ना सद्या, पत्रे घातल्या न्हू, फॅन काडलेलो. हे पळया ड्रेसिंग टेबल निवळ केला. ह्या रुमानूय पुसला. किचनान पुसून काडलें. आरमार किचनांतली तिवूय पुसली. हें पळया सगळें अशें रमट मारलां हांगा. आनी हें हांगाय बीन पुसून काडलां मातशें. कितें रे. सो फायनली काम जालें. जमीन पयलीं पुसून काडली आनी सुकोवंक आतां सुकता. आतां म्हणलें मदीं थंय भितर काय नाचपा मेळचें ना. जमीन पुसल्या न्हू आनी फॅनूय बीन ना. सो सुकपाक मातशें मुश्कील म्हणून आतां आमी देवळा कडेन वयता. हांव आनी अयांश दोगांच येयल्या. खूब दिसांनी वॉटरफॉलार वयता आमी आयज. सो आनी 4-5 दीस मागीर आमी हांगा. मागीर तुमकां दाखयता हांव सकाळ फुडें आमी दोगांय कशीं हांगा तोंड बीन धुवपाक, ब्रश करपाक देवळा कडेन येता ती. कित्याक उदक जें येता सकाळचें 9 येता लेट आनी आमी उठ्ठलीं सोंक बीन. सो सोंक उठलें म्हणटकीर ब्रश करतलीं, तोंड धुवपाक उदक ड्रमांतलें काय घेवपाक शकना. तें भायर आसा ड्रमांतलें उदक. तितून तें हें बीन भोंवता स्नेल बीन आनी कितें कितें पडटा माडये हेजे सुपाऱ्यो. सो आमी देवळा कडेन येतलीं अयांशानी हांव. सो व्हिडियो पळया म्हाजे सद्दां. आनी सो पावली आमी वॉटरफॉलार. आरे पळय भुंयीत जालें थंय.
कशी फायनली आम्ही वयर येयली हांगा. आयज पावस ना सकाळच्यान सुटी आसा सो वयर येवपाक मेळटाले म्हणून येयली. हो पळयात वॉटरफॉल बारीकसो. नाका रे नाका नाका थंय नाका. पूरा पूरा ही पळय कुल्ली पळय पयली ही पळय कुल्ली. अरे ते नुस्तें मेळोन तशें. चल या चल या डाडो वाट पळयतलो. डाडो वाट पळयतलो. यो रे अशें या. चल सो पावस सकाळच्यान पडना म्हणून मातशी वयर वचपा मेळ्ळें. मातशी बसली. म्हाका ते हे जाय आशिल्ले ते फिश आसता पळय ते घास काडटा ते बारीक बारीक पांय निवळ करता ते डेड स्कीन खाता. पूण मातशें बसलें हांव. ते मातशें भिवपा लागली नुस्तीं ती आनी सकयल आशिल्ली खोल मातशी उदकान. सो बेश्टें रिस्क नाका म्हटलें मातशें बसलें. 2-3 बाया कडेन येयल्लीं मागीर आसूं म्हटलें आनी येयलीं आमी. हो हांगा नाचो लागलो ह्या सगळ्या सायडीन. सो तेका पळयतलें काय ते नुस्त्यांक पळयतलें काय पांयांक पळयतलें. सो येयलीं आमी परत. वो आतां असोच वाज हाडटलो म्हाका हांगा येतकीर दोदोया करून सद्दां. सो फ्रेंड्स आयचो ब्लॉग तुमकां आवडलो जाल्यार व्हिडिओ लायक करात आनी चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरो नाकात. फुडें खूब बरे इंट्रस्टींग व्हिडिओज येवपाचे आसा. आतां थोड्याच दिसांनी आमी हांगा शिफ्ट जावपाची आसा विलेजान. सो चवथ बीन आमची हांगा सेलिब्रेट करता आमी. सो पळोवपाक विसर नाकात आनी व्हिडिओ लायक करात.